गोंयांत रेंव काडप कायदेशीर करपाक म्हूण सरकारान कशें करून परमिटां दिवंक सुरू केली। रेंवकार बेकायदेशीर काडटले ते कायदेशीर रेंव काडपाकूय लागले। एनजीटीच्यो सगळ्यो अडचणी जाग्यार घालून सरकारान रेंवेचे वाठार थारायले। रेंवकारांक परमिटांच्यो अटी आनी नेम केले। परमिटां दितना रेंवकारांक घाल्यात त्यो अटी पळयात। परमीट होल्डराक दिसाक फकत 6 क्युबिक मीटर रेंव काडपाक मान्यताय। रेंव काडपाच्या मर्यादेत बदल करपाक खात्याक पूर्ण अधिकार। परमीट वाल्यांच्या रेंवेचेर पयलो अधिकार सरकाराचो। वेगवेगळ्या प्रकल्पांक परमीट होल्डरांची रेंव सरकार वापरूंक शकता। खात्याक परमीट रद्द, सस्पेंड वा राखून दवरपाचो अधिकार। खात्याच्या निर्णया आड आवाज काडपाचो परमीट वाल्यांक अधिकार ना। रेंव काडटना GPS यंत्राचो वापर बंधनकारक। रेंव काडटल्यांक देगेवेले गांव, तालुको वा त्या जिल्ल्यांतल्या कामगारांक घेवचे पडटले। थळावे कामगार मेळना जाल्यार शेजारच्या राज्यांतल्यान कामगार हाडपाक मेळटले। खंयच्याय वाठारांत रेंव काडपाक खण खात्यान बंदी घाल्यार परमीट होल्डराक थंय रेंव काडपाक मेळची ना। बेकायदेशीर रेंवेचो धंदो आळबंद हाडपाक परमीट होल्डराक खात्याक आधार करचो पडटलो। खण खात्यान दिल्ले परमीट हें सुप्रीम कोर्ट, हायकोर्ट, एनजीटी, गोंय सरकाराच्या आदेशा प्रमाण। रॉयल्टीची रक्कम वाडल्यार परमीट होल्डराक वाड मान्य करून पयशे भरचे पडटले। रेंव काडिल्ल्यान न्हंय वा दर्याच्या जैव संपदेक बाधा जाल्यार परमीट होल्डराक लुकसाण भरचे पडटले। एक परमीट होल्डर वर्साक फकत 1440 क्युबिक मीटर रेंव काडपाक शकता। वर्साक फकत 8 म्हयनेच रेंव काडपाक मेळटली। सांजे 6 ते सकाळी 6 मजगती रेंव काडपाक मेळची ना। परमीट होल्डरान नेम मोडले जाल्यार खात्याक परमीट रद्द करपाचो अधिकार। परमिटाचेर अर्जदारांक वर्साक 59,328 रुपया सरकाराक फारीक करचे पडटले। खण खात्यातले सुत्रां सांगता ते प्रमाण सरकारान 270 जाणांक रेंव काडपाक परमिटां दिल्यात, मात 270तल्या एकल्यानूय परमीट फीचो 1 रुपया फारीक केल्लो ना। 270 जाणांच्या परमीट फींचो हिशोब केलो जाल्यार सरकाराक 1,60,18,560 रुपया येवंक जाय, मात खण खात्याच्या हाताक अजून हातूंतली दमडी लागिल्ली ना। सरकाराची फी खंय खूपच मायज भरपाक कुस्तार जाता म्हूण खंय रेंवकार फी आनी रॉयल्टी भरपाक तयार नात। परमिटाच्यो नेम आनी अटी खंय खर आनी कटकटीच्यो म्हूण काय परमीटवाले उलयतात। ते शिवाय रेंवेच्या परमिटांक आनीक 237 अर्ज सरकारा कडेन आसात, मात सध्या सरकारी तिजोरेत दमडी नासतना सरकाराचो फुकटो धंदो चल्ला खरो। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी।